नमस्कार. आयच्या हिडोनाक तुमकां सगळ्यांक येवकार. सगळे जे वाद चालू आसात गोयच्या राजकीय मळाचेर आनी जातूंत भितर नवीन तांचें नांव आयलां जें ताणें स्वता घेतलें ना, स्वता ते त्या वादा भितर पडले ना, पण ह्या एकूण माध्यमाच्या वादा भितरले सगळ्यांत म्हत्वाचे जे पॉलिटिकल फिगर सध्या जाला आफ्टर सुभाष वेलिंगकर सेड दॅट ही हॅज ओपनली टेकन स्टँड अगेन्स्ट दी पॉलिसीज ऑफ दी करंट गव्हर्नमेंट. ते म्हळ्यार गोंयचे राना पर्यावरण मंत्री भाजपाचे ज्येष्ठ फुडारी राजेंद्र बाब वालेकर. सर, स्वागत तुमचें. नमस्कार. हांव सुरवात ताजे वेल्यानूच करता. वॉट इज दीस थिंग जी वेलिंगकर बाबान म्हळें की तुमी एक सामको स्ट्रॉंग स्टँड घेतला आनीक यू आर दी ओनली वन हू हॅड दी करेज टू एक्सप्रेस इट ओपनली इवन इन द इंटरनल पार्टी मिटिंग्स. वॉट इज दॅट? आमच्या पक्षाच्या बैठकीन आमी जेन्ना विचार करपाक बसतात वेगवेगळ्या विशयांचेर, त्या वेळार आमी सगळीं आपापली मतां जी आसात ती स्पश्टपणान मांडीत असतात. सगळेच जाण, हांवूच असो न्ही, तर मागीर बाकीचे आमचे अधिकारी आसात, सहकारी आसात, हे सगळे जाण आमी आपापली मतां स्पश्टपणान मांडटात. खंयचोय प्रश्न असो तो, त्या सगळ्याच प्रश्नांचेर आमी मांडटात आनी त्या प्रमाण हांवें म्हजें जें मत जें कितें आसा तें हांवें आमच्या पक्षाच्या बैठकीन भितर मांडलेलें आसा. जें आमचें एक अत्यंत कोर टीम कशी जी आसता तातूंत आमी बसून आमी उलयतात, चर्चा करतात सगळ्या विशयांचेर. ताजो केलें जाल्यार ताजी बाधा कितें पार्टीक जातली, खंय त्रास जातलो, फायदो खंय जातलो, अशा अनेक प्रश्नांचेर आमी चर्चा करीत आसतात. बरोबर. तशें आमी सगळेच जाण, हांवूच अशें न्ही, सगळे जाण आपापली मतां मांडटात. तुमचें नांव प्रामुख्यान आयलें. तुमी कितें व्यूहात? सद्याचो वाद चल्ला तो म्हळ्यार सरकारान एक भुमिका घेतल्या, भारतीय भाषा सुरक्षा मंचान एक भूमिका घेतल्या आनी तिसरी वटच्यान फोर्स आसा. पण सरकाराची भूमिका सद्याची सगळ्यांत क्लियर आहा की आमी जे चालू आहा ते बंद करचे नात, जाय जाल्यार एडिशनल कितें तरी कोंकणी मराठीक दिवया. तुमी भूमिका कितें घेतिल्ली? तुमी कितें मत मांडिल्लें? न्ही, म्हजी भूमिका जी आसली ती पक्षाच्या अंतर्गत जी आसा ती हांवें स्पश्टपणान मांडिल्ली आसा. आज वाद खंय आसा किंवा मतभेद खंय आसा, वादा परसय हांव म्हणटा मतभेद आसा ते. हे मतभेद अनेकांचे खंय आसूं शकतात. आतां आमकां भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाची एक मागणी आसा, सरकार म्हणून सरकारचें म्हणणें आनी एक वेगळें आसा. ह्या सगळ्या भितर जे मतभेद आसात, हे मतभेद हे कांय कारणां खातीर खरें म्हणजे गरज नासतना हायलायट जाले, फुडें येवपाक लागले. आनी हे मतभेद ते खंय आसात, ज्या सगळ्या मनशांनी एकठांय फाटलीं अनेक वर्सां काम केल्लें आसात अशांच्या बाबतींतले आसात. बरोबर काम केल्लें, बरोबरच काम केलां, एकठांय रावन तांणी काम केल्लें आसा, वेगवेगळ्या विशयांचेर काम केल्लें आसा. राष्ट्रवादाच्या विशयांचेर तांणी राष्ट्रीय भूमिका, जी समाज हिताची भूमिका आसा ती घेवन तांणी काम केल्लें आसा. अशा लोकांच्या बद्दलचो वाद आसा असो एक सगळी कडेन हे समज भायर आयलो. त्या हाजेर वर्तमानपत्रांतल्यान हेवटेन देवटेन उलट सुलट चर्चा जावपाक लागली. कांय जाणांची वर्तमानपत्रांतल्यान उत्तरां येवपाक लागलीं, परस्पर उत्तरां येवपाक लागलीं बी. हें सगळें एकत्रीत काम करणाऱ्या कार्यकर्त्यांच्या एकंदरीत विचार करपाच्या पद्दतीक मारक आसा अशें म्हाका दिसता. आनी म्हणून ह्या सगळ्यांच्या भितर म्हजें इतलेंच मत आसा, आमची मतां जीं कितें आसात तें आमी आमच्या घरांतल्या भितर मांडटात, ती भायर वचपाची आवश्यकता आसना. भायर आमी सगळे जाण एक म्हणून आमी कितें तें काम करपाचें आसता. तर भायर जेन्ना येवपाक लागले तेन्ना भायर लोकांक दिसपाक लागलें की हांगा वाद आसा म्हणून. ताका हांव वाद म्हणत ना, ताका मतभेद म्हणटा. ही मतभिन्नता जी आसा, ही मतभिन्नता ही वादान जेन्ना भायर वाद जाले अशें दिसपाक लागलें तेन्ना अडचण निर्माण जाली. आनी त्या वेळार म्हाका दिसलें की ना, हें सगळें खंय तरी एक सगळे आमी एकत्र बसुया. मतभिन्नता आसपाक जाता, पण ती मतभिन्नता सुद्दां आसून चर्चा करूनच सोडोवपाक जाता. एक जो मूळ मुद्दो हांगा उरता की ज्या गजालीचेर मतभिन्नता आसा ती गजाल म्हळ्यार ग्रांट्स चालू दवरप काय ना इंग्लीश मिडियमाच्या प्रायमरी स्कुलांत. ह्या हाजेर तुमचें मत कितें? कारण फाल्यां जर तुमी म्हणटा तशें एक्रॉस दी टेबल बसले सगळे जाण, जाल्यार मेन मुद्दो जो आसतलो तो आसतलो की बाबा आमचें हें मत आनी तुमचें हें मत. सरकारान एक आपली भूमिका घेतल्या, सरकार म्हणटा आमकां सरकार म्हणून विचार करपाक जाय, आमी फक्त एका संघटनेचो विचार करपाक शकना. आनी हांगा भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचो सरळपणान सांगता की तुमी आमकां उतर दिल्लें, तुमी आमकां उतर पायनात. तुमचें मत कितें? ह्या ज्या मूळ मुद्द्याचेर तोडगो कितें? दोगूय जाण, सरकार आनी भारतीय भाषा सुरक्षा मंच हे आपापल्या जाग्याचेर योग्य आसात. खरें म्हणजे ते बरोबर ते तांच्यांनी भूमिका घेतल्या ती तांकां तांच्या दृश्टीन परफेक्ट आसा अशें म्हजें म्हणणें आसा.
भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचे म्हणणे आसा की इंग्लिशीक जे अनुदान दिल्लें आसा ज्या शाळांक प्राथमीक शाळांक तांचें अनुदान तुमी बंद करात म्हणून सरकारचें म्हणणें आसा आमकांय अशें दिसता की अशा ह्या शाळांक अनुदान आसपाक जायना सरकारची भूमिका वेगळी ना सरकारची भूमिका अशीच आसा कारण सरकार मराठी आसत कोंकणी आसत ह्या सगळ्या शाळांक भरपूर एनकरेजमेंट दिवप तांकां भरपूर सपोर्ट दिवप तांकां भरपूर अनुदान दिवप आणि ते वयर काडपा खातीर सरकारचे फाटल्या कांय वर्सांनी जे प्रयत्न चलिल्ले आसात ते अत्यंत योग्य अशे आसात आनी बरे आसात ताजो फायदो कितल्या लोकांनी घेतलो म्हाका खबर ना पण ते प्रयत्न योग्य दिशेन आसात पण त्याच बरोबर जो मतभिन्नतेचो विशय जो आसा तो हो की इंग्लीश शाळांक जे अनुदान फाटल्या सरकारान दिल्लें बरोबर ते अनुदानाचे प्राथमीक शाळेंतले तांकां अनुदान दिवप हे बंद करपाचो हो प्रश्न आसा ह्या प्रश्नाचेरच जी मतभिन्नता आसा ती प्रश्न कितें करपाचें हातून आमी सगळ्यांनी जर योग्य विचार करपाक जाय हांव म्हजें मत व्यक्तिगत मत म्हजें समजा अशें दिसलें व्यक्तिगत जाल्यार म्हाका दिसता की हें अनुदान बंद जावपाक जाय ताजें कारणां वेगवेगळी कितें कितें आसूं शकतात ना अशें न्ही प्रश्न खंय येता आमच्या सरकारान आशिल्ल्या अनेक जाणांचें हें मत आसा की हें बंद जावपाक जाय म्हणून हें म्हजेंच मत आसा अशें न्ही हांगासर आमचे मान्य मनोहर पर्रीकर आसत किंवा लक्ष्मीकांत पार्सेकार आसत किंवा सगळ्यांकय दिसता की हें अनुदान बंद जावपाक जाय म्हणून प्रश्न हो ह्या कार्यवाहीचो आसा इम्प्लिमेंटेशनाचो आसा कित्याक जायना इम्प्लिमेंटेशन ते तातूंत सरकार म्हणून सरकारांतले आमच्या अनेक जाणांक अशें दिसता की आमकां हातूंत कितपत करपाक मेळटलें हें सगळें आयच्या ह्या घडयेक आमकां हांगासर कितलें एक फुडें पावल मारपाक मेळटलें अशे जे प्रश्न आसात ताजेर सगळो खरो म्हणजे एक गजाल सरळ आरोप जाता सर्रास की फाटली इलेक्शनाक जेन्ना भाजपा सत्तेर आयलो तांकां मायनॉरिटीच्या वोटर्सांनी सुद्दां भरपूर सपोर्ट केल्लो आज जर ही डायोसिसन आनी आज डायोसिसनाच्या स्कुलांक अनुदान जे मेळटा ताका जर हात लायलो जाल्यार हो जो एक समाज आसा तो परत भाजपा पासून पयस वतलो हाचो भंय सरकाराच्या मनाक आसा म्हणून सरकार आपणें दिल्लें उतर सुद्दां फिरयता तुमकां कितें दिसता नाही अशें एक भायर चर्चा आसा सरकार त्या खातीर ह्या मुद्द्याचेर अडून रावला अशें न्ही कारण सरकाराचे कन्विक्शन तुम्ही म्हणटात की तशें ना जे धोरण आहा ताचे बरोबर सरकार तुम्ही म्हणटात तुमच्या लिडर्सांक सुद्दां खूब जाणांक दिसता की हें फाटीं घेवचें अशें आसतना जेन्ना जायना देर कॅन बी ओनली पॉलिटिकल रिजन देर कॅनॉट बी एनी एज्युकेशनल रिजन न्ही तातूंत कांय एडमिनिस्ट्रेटीव अडचणी आसूं शकतात हें सगळें इम्प्लिमेंट करता आसतना आसूं शकतात ना अशें न्ही पूण हाजें हें की फाटले फावटी आमकां तुमी म्हटलें अल्पसंख्य समुदायान जशें आमकां हांगासर मतदान केलें तशें ह्या फावटी करचें ना अशें आसतलें अशें न्ही ह्या एका मुद्द्याचेरच अल्पसंख्य समुदाय जो आसा तो कितें आमचे बरोबर उबो रावल्लो आसतलो अशें न्ही अनेक विशय जे आसात खुबशे तातूंतलो हो एक विशय आसा त्यामुळे अल्पसंख्य समुदाय जो आसा ते सगळे आमच्या बरोबर उरतले की ना हे येणाऱ्या काळान आमकां कळटलें तें भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचो परफॉर्मन्साचेर अवलंबून आसतलें त्यामुळे म्हाका दिसना की ह्या एका मुद्द्याचेर आसतलें म्हणून पूण तरी सुद्दां ह्या मुद्द्याचो सरकार म्हणून आमकां विचार करपाची आवश्यकता आसा गरज आसा निर्णय घेवपाची गरज आसा आनी विचार करून आमी हाजेर निर्णय करपाची आवश्यकता आसा आनी तो निर्णय जातलो म्हाका एक गजाल सांगात एक जो हातूंत भितर सगळें आयला की भारतीय भाषा सुरक्षा मंचातले सगळे लिडर्स ते मागीर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघातले आसूं किंवा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघातले नासूं जे त्या माचयेचेर एकठांय आयले त्या सगळ्यां बरोबर तुमी इलेक्शना पयलीं आंदोलन केल्लें आज तांकां दिसता की तुमी बिट्रे केला अशें तुमकां कितें दिसता हे तांगेली जी बिट्रेयल अशी भावना आसा इज इट जस्टिफायड तांच्या कशें आसा तांणी ज्या वेळार आंदोलन सुरू केलें तांणी नेतृत्व केलें ह्या सगळ्या आंदोलनाचें जे तुमी आत्तां जे म्हटलें की संघातले राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघातले कांय पदाधिकारी आसले जे ना संघाचे अशाय जाणांचे आसा तांचेंय नेतृत्व हाका मेळ्ळें ह्या सगळ्यांनी नेतृत्व केलें बाकी सगळे आमी भाजपा आसत आनी कोणी आसत बी अशे सगळे जाण आमी तांच्या बरोबर आंदोलनात सहभागी जाले ना अशें न्ही तांच्यो मागण्यो आसा ताकाय आमी पूर्णपणे पाठिंबो दिलो आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आज जे अशा पद्धतीचे एक चित्र निर्माण करपाचो प्रयत्न आसा की आज हे दोगूय एकमेकाचे टू पोल्स अपार्ट म्हणटा अशा पद्धतीचें आसा पळय इट इज नॉट दॅट तितलें ना तें म्हजें म्हणणें अशें आसा की ह्या हातून आमी सगळे जाण परत एक फावट तांच्या मनान तुमी म्हटलें तशें की विश्वासघाताची बिट्रियलाची भावना आसा म्हाका दिसता ही भावना तांकां वेगवेगळ्या कारणां खातीर निर्माण जाल्ली आसत
जावं शकता अशी भावना. कारण तांकां दिसता की हें जावपाक जाय आशिल्लें तें आयज जावंक ना आयज मेरेन, आतां तरी करात हें, आनी आतां तुमी करना जाल्यार आमकां दिसता की तुमी आमचो विश्वासघात केलो म्हणून. अशें तांकां दिसप स्वाभावीक आसा, चुकीचें कांयच ना भितर. पण तशें आसा काय ना हें आमी तपासून पळोवपाक जाय. विश्वासघात करपाचो हांगासर प्रश्न येना. हांगासर एकमेकाक समजून घेवपाचो समजुतीचो खरें म्हणजे प्रश्न आसा. तातूंत मातशी खंय तरी कमतरता आसा म्हणून हो सगळो. एक गजाल तुमकां दिसना की जो मूळ मुद्दो आसा त्या मूळ मुद्द्याचेर वेलिंगकार बाबान सरळ म्हळें की यू आर स्टॉन्चली अँड यू सेड इट ऑल्सो की आपल्याक प्रामाणीकपणान वैयक्तीक पावंड्याचेर दिसता की अनुदान बंद जावपाक जाय म्हणून. हो जो मुद्दो आसा सरकार हाजेर कितें निर्णय घेवपाक शकतलें काय सद्याक जी परिस्थिती आसा तीच परिस्थिती इलेक्शन मेरेन चालू उरतली? लेट्स बी व्हेरी क्लियर. नाही, म्हाका स्पश्टपणान दिसता सरकार हाजेर कितें तरी निर्णय कितें जो घेवपाचो आसा तो घेवंक शकतलें. सरकार इतलें हाजे कडेन दुर्लक्ष करता अशें म्हाका दिसना. दोन मुद्दे आसात. एक फोर्साचो मुद्दो आसा की विधानसभे भितर तुमी मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शनाचे बिल हाडात आनी जो ग्रांट्स तुमी दितात तांकां कायदेशीर आदार दियात म्हणून. दुसरे वटेच्यान तुमचे बरोबर भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचे फुडारी आसात. हो जो दोन्ही वटेच्यान प्रेशर बिल्डअप जाता, is it possible, and that too in an election year? Ultimately you have pushed all the issues to election year. In an election year, do you think it is possible to decide, take a decision? म्हाका दिसता कठीण ना हें डिसिजन घेवपा खातीर. अजिबात कठीण ना. ह्या इलेक्शन इयर आसूं किंवा नासूं, परंतु समाज हिता खातीर आवश्यक असणाऱ्या गोष्टींचेर निर्णय करप हें सरकारचें काम आसता. आनी तें जर समाज हित लोकहित हें जर सरकारान समोर दवरलें जाल्यार निर्णय करपाक कठीण वचचें ना अशें म्हाका दिसता. निर्णय हो निश्चितपणान योग्य पद्दतीन जावं शकता. आयजय आमच्या सरकाराच्या भितर आमचे भितर चर्चा चालू आसा. ती कितें सगळी पब्लिकली सांगपाक जाय अशी कांय गरज ना. ताजेर हेवटेन तेवटेन उलट सुलट चर्चा जाता. ताजे वेगवेगळे एंगल्स पळोवन ताजे हाजो कितलो उपयोग, हाजो कितलो अडचण, हाजी कितले त्रास हे सगळे आमी चर्चा करतात. त्यामुळे निर्णय जातलो हाचे बद्दल सगळ्यांनी निश्चिंत रावचें. दुसरो मुद्दो जो आसा तो म्हळ्यार RSS आनी भाजपा मदले संबंध जशे तुमी म्हळ्ळे की वाद आनी मतभेद हो जो गजाल जाला. जर सुभाष वेलिंगकर went to an extent of writing an article मुंह में राम बगल में छुरी म्हणून. तुम्ही जेन्ना वाचतात यू आर क्लोज टू बोथ, यू आर क्लोज टू भारतीय जनता पार्टी, यू आर क्लोज टू राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ. हें वाचतकीर कितें दिसता? तातूंत सुभाष वेलिंगकर हे हांगासरले संघाचे प्रमुख आसात आनी त्यामुळे तांच्या बद्दल सगळ्यांच्याच मनान जे संघाचें काम करपी आसात, संघा कडेन तांचो संबंध आसा, अशा सगळ्यांच्या भितर एक तांच्या बद्दल खूप आदर आसा, आजूय आसा. आनी त्यामुळे तांकां एखाद्या वेळार अशें म्हणप अशें दिसता त्या वेळार ताजो विचारय आमी करपाची आवश्यकता आसा. आमचें खंय चुकलें काय हाजोय विचार आमी करपाक जाय. आनी म्हणून ते म्हणप न म्हणप की हाजें योग्य अयोग्य हाजे बद्दल भितर मॅरिटान त्या वचपाची आवश्यकता ना. पूण तांकां अशें म्हणचें पडलें हाजे बद्दल आमी विचार करपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. ही हांचे संघ आनी भाजपा हांचे भितर कितें दरी आसा, तांच्या भितर संघर्श आसा अशें चित्र जें दाखयल्लें वता अशें दिसता पळय सगळे कडेन, तें तशें चित्र ना. आमी सगळे संघाचे स्वयंसेवक एकत्र आसात. हांवूय भाजपाचें काम करता, हांवूय संघाचो काम करणारो कार्यकर्तो आशिल्लो, मनोहर आशिल्लो, आमचे श्रीपाद आसा, हे सगळे मुद्दो येता ह्या. आय वूड लायक आय कॅन आस्क दिस ओनली टू यू, कारण तुमचे सारके सिनियर लिडर